म्हापशेकारांक एक नवी आडखळ निर्माण जाल्या। म्हापसा पालिकेत आशिल्ल्यो फायली ना जाय चल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या। कसल्याय कामाची जाप मागपाक गेल्यार फायली शेणिल्ल्याचें कळून येता। आता पालिकेतय फायली गायब जावपाक लागल्यो जाल्यार लोकांनी कोणाचेर विश्वास दवरप, लोकांक प्रश्न पडला। वाठारांत बांदकामाची कागदपत्रां, नूतनीकरण, खाजगी मालमत्ता वा हेर कायदेशीर गजालींची कागदपत्रां पालिकेत दिवची पडटात। पूण हीच कागदपत्रां जर सेफ ना जाल्यार कितें फायदो? म्हापसा पालिकेत फायली गायब जाल्ल्यान लोकांनी हे विशीं गंभीर हुस्को उक्तायलो। सर, म्हापसा नगरपालिकेंतल्यो फायली गायब जाता अशें सध्या चर्चा आसा, हाचेर एज अ लोकल म्हणून तुमी कशें पळयता? हय, म्हापसा म्युनिसिपालिटीन फायली गायब जाता हें प्रकरण खूब पोन्नेच, खूब तेंप जालो की थंय फायली खंय ना आतां। आनी म्हाका पयलीं दिसलें तें भुताडकी बी जाता काय कितें, पूण म्हाका अशें दिसता की ही भुतां ती जिती ती भितरलीच कोण तरी आहा आनी तें कित्या खातीर जाता आसतलें, म्हणजे तितलें सोदपाक मागीर तांकां कितें मेळटा न्ही। ना जाल्यार समज फायली सहज काडून दिले जाल्यार जितलो डिले जाता तितलें चड मातशें वाडटा तेंचें कमिशन, अशें तें प्रकरण आहा। म्हणून म्हाका दिसता हाची दखल घेवंक जाय योग्य ती। आनी कोण हांव जाल्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता कोणाची समज अशी फायल बी ना जाल्यार म्हाका कॉन्टेक्ट करा, आमी वचून पुलिसांनी FIR घालया तेंचेर। कित्याक गव्हर्मेंटाच्या रुला प्रमाणे जर फायल मेळना जाल्यार प्रत्येक सिटीजनाक रायट आसा वचून पुलीस कंप्लेंट करपाची, फायल शेणयल्या म्हणून, आनी तांचेर पुलिसेक कंपल्सरिली FIR दाखल करची पडटा। सो हाज्या फुडें जर अशी फायली ना जाता जाल्यार येवन सांगचें, आमी वचून सगळे जाण पुलिसेन FIR दाखल करचें। अशें आयकलां की तुमच्यो कांय फायली आसा ह्यो म्हापसा म्युनिसिपालिटीन ना जाला, कितें ते एक्झॅक्ट कसल्यो फायली ना जाल्या? अशें पयलीं म्हणटाले, पण आतां अशें खूब फावटी जातालें, पण ह्या दिसांनी पयलीं म्हाज्यो तरी गायब जायनासल्यो, पण आतां फाटल्या दिसांनी की एक इन्कम कोणें तरी घातलें आनी तेणें म्हाका खबर ना, म्हाजे कडेन अप्रोच जावंक ना ते म्हणपा लागले मॅडम तुका सद्दां त्रास दिवपाक कित्याक तुका, म्हणून ती स्वता येवन केलें। आनी एट लास्ट कितें जालें न्हू, हांगासर तें इन्कम जेन्ना हाडूंक येयलें तेन्ना तेजें हें ना तें ना तें ना, मागीर तेणें म्हाका ऑब्वियसली तेका परतून म्हाका येवचेंच पडलें म्हाजे कडेन। आनी तेणें म्हाका म्हटलें मॅडम तुका त्रास दिवचे पडटा म्हणून हांवेनूच इन्कमाक हांगासर एप्लाय केल्लें। तेन्ना म्हाजें आतां पळोवंक गेल्यार जाल्यार खंयसर ते आतां खंयसर म्हणटा की हें हाड तें हाड, तूंच मातशें पळय। तेन्ना हांव तेजो रिसीट घेवन हांगा आयलें पण तेन्ना म्हाका कळोन येयलें की तेजीच फायल शेणल्या म्हणून। पण आतां कितें करतलें? मागीर दुसरे दिसा आनी एक कोण तरी म्हाका असो एज अ नॉट अ वॉर्ड मेंबर पण कोण तरी एप्रोच जालो की म्हाका एक टॅक्सी स्टँडाचेर इव्हेंट करपाक जाय म्हणपा लागलो। इव्हेंट म्हणजे ही वॉन्ट्स टू डू हीज मॉनोपोली ऑफ द बिजनस, कितें तेजो कार शोरूम आसा, ते मारुतीक कामाक आसता। मागीर ती चली ती म्हाका म्हणून मॅडम म्हाका हेल्प कर, कित्याक म्हाका आपल्या बॉसान सांगलां की आपल्याक डिस्प्ले लावंक जाय टॅक्सी स्टँडार। सो हांवें ताका सांगलें सो एंड सो एप्लिकेशन तूं घाल आनी चल। आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी हांगासर उलोवन गेले आनी अमके दिसा तेंचो तो डिस्प्ले आसलो, पळय जाल्यार हांगा येवन कळ्ळें की फायलूच शेणली। प्रत्येक टायम फायली शेणटा कश्योच कळना म्हाका हांगा। आमकां हेजेर आतां हांव सांगतलें सगळ्या कावन्सिलरांक की आमकां हेजेर मिटींग घेवची पडटली, कित्याक आमची कामाच्यो फायली थोड्या कडेन डबल डॉक्युमेंट आसता, कळ्ळें न्हू। ताका लागून आमी आतां इमिजिएटली मिटींग घेतली, कित्याक कितें तरी करूंक जाय। जेन्ना आमकां त्रास जाता तेन्ना आमकां कळटा की सामान्य म्हापशेकाराक कसो त्रास जातलो, कित्याक आमकां म्हापशेकाराची खूब हें येता की आमचे कडेन हांगा एकदां येयल्यार कामां जायना म्हणून। हितून आमचो CEO खूब ट्राय करता स्टाफाक, पण हांवें न्हू ती आमचे 20 वर्सां ती संवय जावन लागलेली आसा की आतां इंजीन हांवें कितलें चार्ज करता पळय तितले फावटी परत बंद करता, परत चार्ज करचें पडटा। फायली गायब जाता हें हांवें एक्चुली आयकलें जेन्ना म्हाजो फ्रेंड अमय कोरगांवकर जेन्ना हें जाल्लो म्हणजे डेथ जावच्या पयलीं, तेच्या पयलीं एक रोडाची फायल तेणें दिल्ली म्युनिसिपालिटीन, आनी म्युनिसिपालिटी फायल दिली तेन्ना हांवें अमया कडसून आयकली एक गजाल की अमी मागीर तेन्ना झगडी बी गेली म्युनिसिपालिटी आपली फायल ना कशी जाली म्हणून, आनी ती आरमानी खंय तरी फायल गावली रोडाची। सो तेन्ना आयकलें म्हाका तें खबर नासलें। आतां हांवें कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक स्टार्ट केल्या म्युनिसिपालिटीन। सो म्हणलें की डिवेलपमेंट आमी कॉन्ट्रॅक्टर हांव कॉन्ट्रॅक्टर सो हांव म्हापशा भायर करतालो एक्चुली कामां। सो चडशे लोक म्हाका म्हणपाक तूं कॉन्ट्रॅक्ट म्हापशा घेनाय, सो हांवें म्हापशा घेवपाक चालू केली कामां। आनी म्हापशा कामां घेवपाक गेली आनी क्वॉलिटीची कामां दिवपाक म्हाजें काम क्वॉलिटीचें म्हणजे पेवर्स घालता हांव ते आल्कॉन हुंदायचे घालता हांव। सो हांव ते बिचोले जावं तारी कडले ते हाडून घालिना हांव। सो जे घालता लोक डुप्लिकेट हाडून ताका भंय पडटा आनी ते भियेतात कितें पयशे मागपाक जावं विचारपाक। सो हांव जर क्वॉलिटीचें काम करता म्हाका भंय ना पयशांक। सो अशें हांवें पयलें म्हणजे फायली एका ऑफिसान एका मेजार कमीत कमी 4-5 दीस 8 दीस म्हयनो अशें उरताले, कित्याक उरता तें हांव नको।
सो वचून परत जागोवचें पडटा. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.